आजच तुम्ही पळयलें चीफ मिनिस्टराचे स्वताचे स्टेटमेंट आयला आनी सेजा गोवाय वागतली अशें आतां शक्यता दिसता। पूण हो आतां इशू मायनिंगाचो जो आसा हो हाज्याहून व्हडलो इशू। आज तुमकां कितले ₹11.5 रेट मेळून फुडें पूण आतां कितें हें आमी सगळें येवजूचें पडटलें। कित्याक 2012 पासून तो कॉन्फिडन्स आशिल्लो, लोकांनी नवे ट्रक घेतले, लोकांनी आपले पयशे घेतले, मोडले, लोन घेतले, पूण ताजी जी प्रेडिक्टेबिलिटी जी आसा ती फुडें बाबा आपल्याक बिझनेस आसा ही सामकी मरून गेल्या। लोक आज म्हाका दिसना की कोण ट्रक घेवपाची हिम्मत दवरतलो, कित्याक फुडें मायनिंग चालू उरता काय ना ह्या कंपनीनूय सारकें आश्वासन दिवंक ना आनी ह्या सरकारानूय सारकें आश्वासन दिवंक ना। म्हणून आम आदमी पार्टीचो असो एक स्टँड आसा की जो मायनिंगाचो जो सोल्युशन आसा, ह्यो खाणी ज्यो आसा हातून जी माती जी आसा ही सगळी आमची माती, ही वेदांताची न्ही, ही सरकाराची न्ही, ही गोंयकारांची। ह्या गोंयकारांक हाचो सारको दर मेळूंक जाय, सारको प्रॉफीट जो जाता तो लोकांक मेळूंक जाय। म्हणून हें कशें करपाचें हाचेर आमी एक सारकें येवजून एक डिसिजन घेवचें पडटलें। म्हणून हो जो मायनिंग मॉडेल आसा, जो कंपनी भारतीय जनता पार्टी जावं काँग्रेस पार्टी जावन हांच्या बोल्सां भरतात इलेक्शना वेळार आनी मागीर इलेक्शन जिखून येतकच फक्त हांची दलाली करता, हें आमी बंद करचेंच पडटलें। आतां फुडें वचपाक आमी जाता तितले मार्ग सोदून काडटले। जाय जाल्यार आम आदमी पार्टीचे आमी डिमांड केला ऑलरेडी की ह्या कंपनीची दलाली करच्या पेक्षा सरकारानूच मायनिंग आपल्या हातान घेवन करचें आनी लोकांचे ट्रक, लोकांची मशिनरी चालू दवरची। सरकारान आपल्या हातान घेवन एक तर मायनिंग करूंक जाय, ना जाल्यार लोकांच्या हातान दिवन हें मायनिंग चालू करूंक जाय।